डबल ट्रेकिंगाचे काम नेटान चालू आसा। रेल्वे मार्ग लागीं आशिल्ल्यान घरांक जावपी लुकसाना थंयच्या थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला। खंयच्याच घराक लुकसाण जावचें ना, आमदारान थळाव्यांक उतर दिला। डबल ट्रॅक प्रोजेक्टाचो वाद अजून वादाच्या ट्रॅका वयल्यान देवूंक ना। ट्रॅकाचें काम पुराय वेगान चलता। रेल्वे मार्ग लागीं आशिल्ल्यान घराक जावपी लुकसाना थंयच्या थळाव्यांनी हुस्को उक्तायलो। जाल्यार दुसरे वटेन रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाचें काम चालू आसतना खंयच्याच घराक लुकसाण जावचें ना अशें आश्वासन वास्कोचो आमदार कृष्णादाजी साळकरान शांतीनगरांतल्या लोकांक दिला। ही कोण तरी रुमर पयली पासून स्प्रेड करीत आसा, पण घरा खंयचीच वचना। एक दोन घरांक मातशे रिएलोकेट करची पडटा, ती बी रेल्वेन सांगला आमी रिएलोकेट करता। बाकीची जितलीय घरां आसा तितल्यांकूय आमी सेव करून डबल ट्रॅकिंगाचें काम आसा तें सुरळीतपणे व्हरत आयलां। आनी लोकांचे पळय एक भंय आशिल्लो तो भंय आतां गेला। आतां आमी आयिल्ले ते फक्त थोड्यांक ते ट्रॅका कडेन लागीं घरां आसा, सो जेन्ना ते कटींग करता तेन्ना लोकांक एकएकदां भंय आसता की ते आपलें घर कोलॅप्स जायत आनी आपल्याक त्रास जायत, लोकांक कितें जायत अशें म्हणून। सो त्या खातीर आज आमी रेल्वे ऑफिशल्सांक घेवन आयिल्ले आनी तांकां सांगलां तुमी जेन्ना डबल ट्रॅकिंगाचें काम करता मॅक्झिमम घरा कडल्यान जितले पयस तुमी व्हरूंक शकता, नाजाल्यार रिटेनिंग वॉल जितली पयस तुमी बांदूंक शकता तितली बांदून दिया, म्हणजे घरांकूय इल्लो स्पेस मेळ्ळो फाटल्यान हें करपाक। हांगा तुमी पळयलां गच गच घरां आसा, सो तांकांय स्पेस मेळ्ळो आनी रेल्वेचेंय काम जालें। आज सगळीं हांगा ग्रामस्थ हांगा आसा आनी तांचे हांगा कावन्सिलरूय आसा श्रद्धा महाले, सो तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच आमी जे पळय हांगा काम चालू आसा ते रेल्वेक सांगून घेतलां। आनी अजून पर्यंत हो स्ट्रॅप जो आसा न्यू वाड्याचो आमी ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपाक पावला आनी म्हाका दिसता आनी एक 2 म्हयन्या भितर तोय कंप्लीट जातलो। आनी हें करता आसतना एकूय घर आमी कोणाचेंच व्हडूंक ना। एक दोन घरां जी पळय एक वॉल वताली ती बी तांकां सांगलें आमी तुमकां ती वॉल बांदूनय दिता म्हणून। सो लोक जे रुमर स्प्रेड करता घरां मोडटलीं बी तशें कांयच ना। शांतीनगर ह्या भागात पावला हो आमचो एंडींग हो जो पोर्शन आसा जो रेल्वे ट्रॅकाचो आसा ती खंय तरी घरां कोणाचे त्रास जावपाक जायना, कोणाचे हेका कोसळपाक जायना म्हणून आमदार स्वता येवन हांगा हें करता आनी आमकां बरो प्रतिसाद रेल्वेकारांक कडसून मेळटा, कित्याक रेल्वेन आमकां एवरी टायम आमी तांकां सपोर्ट करता आनी ते आमकां सपोर्ट करता म्हणून अशें दोनूय गोश्टी तर एका वाटेन बरें चलता जाल्यार खंय तरी अडखळ येवपाना। आनी तुमी कोणाचें आयका नाका, तुमकां तर दिसता खंय कोणी कितें म्हणटा तुमी दाजी आमचे आमदार तेचें ऑफिस एवरी टायम ओपन आसतना तेच्या मोबायल कॉल करा आनी तुमी तो सांगता ते पळय बाबा लोक कशे फूड घालपाक कितें करता, वाट लावपी केन्ना बरें करून केन्ना चिंतोंक ना थोड्यांनी आसता। म्हणून हांव मागता बाबा कितें करता आमी बरेंच करतले आनी लोकांच्या हिता खातीर करता। देव बरें। आमच्या घरांक लागून जो आतां रेल्वेच्या कटिंगेक लागून जो त्रास जातालो तो तेणी पयस करपाचें आपूण हें घेतला इनिशिएटीव आनी सगळें करून बरे भशेन बरें तुका त्रास जावचे म्हणून सांगलां तितलें आमकां एक बरें आश्वासन मेळ्ळां म्हणून तिची मनासून देव बरें करूं म्हणटा। रेल्वेचो इशू हा तो खूप तेंपाच्यान चालू हा, म्हणजे काम तेंचे खूप दीस जाले चालू हा। शांतीनगर विठ्ठल रखुमाई टेम्पल टू हांगासर फूल स्ट्रेच शांतीनगराचो सगळ्यांची घरां रेल्वे ट्रॅकाक तेकोन आसा। सो 2-4 घरां वयताली बाईन ती आपले फूल एफर्ट्स लावन तेंच्या कडेन उलोवन तांकां कन्विन्स करून सेव केला। तशेंच हांगा आमचे जे लोकल म्हाजे स्वताचें घर हांगा आसा, आमचे 2-3 घरांचे भिंती वयताले, कंपाउंड वयताले। बाईक फोन केला, बाईन इमिजिएटली काम स्टॉप करून, बाई आउट ऑफ स्टेशन आसला एक्चुअली, इमिजिएटली काम स्टॉप करून आयज इन्स्पेक्शन दवरला आनी तेंच्या कडल्यान एश्युरन्स घेतला रेल्वेवाल्या कडल्यान की जाता तितले लोकांक त्रास जायनासतना हें काम करचें, कोणाक त्रास जावचो न्हू आनी ज्या परिस्थितीन आसा त्याच्या पेक्षा बरें करून थंयसर ड्रेन करून लोकांची सोय आनीक वाडोवन तांकां आनीक बऱ्या भशेन रावपाक करून दिवन काम करून दी अशें रिक्वेस्ट केला। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।